इन्सिडंट जाता. तूं तुजो कितें स्टेटमेंट हेजेर? चोय, आज गोंयभर आमी एकूच फिलॉजॉफी घेवन भोंवता आनी भोंवतले आनी सदांच भोंवतले. गोंयांत गुंडाराज नाका, गोंयांत फॅमिली राज नाका. हें गुंडागिरी म्हणटा तें गोंयांत कोणाक नाका आनी आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सींतूय नाका. हांव 3.5 वर्सांचो आमदार. गुंडा घेवन पोसपी जे कोण राजकारण करताले, तांकां लोकांनी घाड धाडले. जी कोण फामली गुंडाराज करताली, ते फामली आज घाड घाडलो आहे. आनी आज आमी हे 3.5 वर्सांनी जे जे भुरगे एग्रेसीव नेचरा आहले, जे जे भुरगे पयले हेंक यूज केले, हे राजकारणी जे आहाय, जे उलयताय भोव कोण, हे जे फॅमिली राज जे चलयताय, एमी हे भुरग्यांक यूज केलो आहाय. एमी ह्या भुरग्यांक, एग्रेसीव नेचराचे भुरगे आहाय, तेंक उजार केल्ले आहाय. आनी हांव जेन्ना जिखोन येयला 2022न, हांव ह्या भुरग्यां कडेन, तेंगे फॅमिली कडेन, तेंगेले भुरग्यां भुरग्यां कडेन हांव सदांच मुगे एकूच मागणें की please let us be non violence. आमकां वायलन्स आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी नाका. आनी हांव परत परत प्रचार कित्याक करता? आमकां गुंडागिरी नाका, आमकां गुंडाराज नाका. जेन्ना आमदार जावन एक आमदार म्हणटा, तेन्ना आमदारागेले फ्रेंड, आमदारागेले सपोर्टर, पयलीं आमदारागे सपोर्टर जे झगडीं कोताले, जे केस्तां कोताले, जे गुंडागिरी कोताले, ते गुंडागिरी तेम सोडपा जाय म्हूण हांव हें आज परत परत रिपीट करता. आनी आज जे पयल गुंडागिरी करताले, पयलीं आमदारा बारा गुंडा जाताले, पयलो आमदार उजार करतालो गुंडागिरी करपाक, हिंग हेगे मोड, तेगे मोड, तेगे हेजे हातोर मार, तेगे हेजे शटर हें कर, हेंक सगळ्यां हांवें कूल डावन करून सगळ्या फॅमिली मॅन करपाचो हांवें प्रयत्न केल्लो. गोंयांत गुंडाराज नाका. हांव मुगे सगळे सपोर्टरांक, सगळे प्रिवियस एमएलए जितले मस्त्यो करताले आनी जे कोण आतां एंटरटेन करतालो, हांव तेंचे कडेन सगळे अपील करता. गोंयभर हांव सगळे अपील करता, we do not want violence, we want to live peacefully. आमगे सपोर्ट सगल्यांक आहा, बट आम कोणाक केस्तांव करपा मुखार गायनाय आनी आम कोणाकूय मार म्हणलेलें उतर आमगेले तोंडांतल्यान येना. सो the whole idea गोंयभर वचपाक आनी गुंडाराज नाक म्हणपाक is to create a positive awareness. कित्याक 3-3.5 वर्स पयले आमदार इंटरफियर जावन, पॉलिटिशियन मुखार सरून गुंडाराज प्रमोट करताले आनी तें जरी तर प्रमोशन बंद जावपा जाय. आमकां गुंडाराज नाका. बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सीन गुंडाराज नाक म्हूण हांव सदां सांगता, सांगत रावतलो. ज्यो ज्यो इन्सिडंट वार्का जाले आनी ज्यो ज्यो तेजी हिस्ट्री आहा त्या इन्सिडंटाचेर, वय हांवूय म्हणटा, हेजी हांव निशेध करता. कित्याक हात उबारपाचो न्हू, कोणाचेर हात उबारपाचो कोणाक हक ना. कितें प्रॉब्लम आहाय, ती प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करपा जाय, पूण at the same time we do not have and we do not promote gundas. These gundas have come from the past आनी आज आमी तांकां इम्प्रुवायज करपाक तांगे फॅमिली कडेन आमी उलयता आनी तांकां आमी सगळ्यांक सांगता, we do not want such kind of incidents to happen and yes, we are strongly against any kind of gundaraj from anybody. जावं तो कोणागेलो सपोर्टर, मुगे सपोर्टर, कोणागेलो सपोर्टर, गुंडाराज म्हणटा तें आमकां लायक ना. आम इम्प्रुवायज करपाक, ह्युमन बिहेवियराचेर हांव काम करीत आहा आनी हांव काम करीत रावतलो. तेजे बारा जे तो भुरग्यां तो गुंडाराज प्रमोट करतालो, ते सगळे आज फॅमिली मॅन जाल्ले आहा. आनी हांव तांकां सगळ्यांक अपील करता, तुम जे गुंडाराज सोडून दिलां ते तुम सोडून दिवचें, फॅमिली मॅन जावचें. आमचे सो सपोर्ट सदां फॅमिली मॅना आसतलो. आनी चुकोन जर तर वयर सकयल कितें जालें जाल्यार please control yourself, do not take law in your hand. He is not a supporter. The guy who attacked the lady. सगळे सपोर्टर आहाय. गोंय गोंय इकताय तेय सपोर्टर आहाय, गोंय इकताय ते घेताय तेय सपोर्टर आहाय, केस्तांव कोताय तेय सपोर्टर आहाय, केस्तांव कोनाय तेय सपोर्टर आहाय. But the whole philosophy is we are not promoting gundaraj, we do not want gundaraj to be promoted. आनी जी लोक पयलीं केस्तांव कोताले, तांकां आमी कन्विन्स करीत आहाय. ताका लागून बाणावल्यांत आज जायतो सुसेगा. बाणावल्यान हुंचे रेस्टॉरंटाक पुलिशे गाडी वचना आनी हप्तो घेवपा आज हें करना. हुंची गाडी वचना आनी 10 वरांचेर धंदो बंद कर आनी मागीर एमएलए फोन मार, एमएलए सोडटलो, हो बंद जाल्लो, हो कल्चर बंद जाल्लो. सगळे धंदेकार आमगे पिसफूल आहा. मोबरार पोंता आसून सारके कोलवा पोंता जितले बिजनेसमॅन आहा, आज पिसफुली आपल्यागेलो धंदो करता. कोणाक कोणाची भंय दिसना आनी हांव मागता सगल्या कडेन, अशेंच करून आमी रावचें म्हूण. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.